नमस्कार. आज आम्ही गोय दूरदर्शनच्या कला आविष्कार या कार्यावळीत आम्ही एका नामवंत अशा कला निर्देशकाक मेळटात. खरें म्हटल्यार आर्ट्स अँड आर्ट दोन्ही मध्ये कला आसा, पूण तितून वेगवेगळे जे आसा ते प्रकार आसात. एक गोंयांतलो दिवचल वाठारांतलो एक तरणाटो BFA जाता आनी सरळ मुंबय वयता आनी मुंबय गेल्या उपरांत तो एक सादें सुदें न्हय तर ल्हानशें काम करीत सुरू करता आनी ताका व्हडल्या पदवेचेर जे आसा पळय ते पावता. ह्या मनशांत आर्ट डायरेक्शन आनी प्रोडक्शन हितून काम करता आसतना जायत्या प्रादेशीक भाशेंतल्या तरेतरेच्या फिल्मांनी आपलें आर्ट डायरेक्शन केल्लें आसा. भितून अनेक ज्यो आसा भाशा भारतांतल्यो आमकां पळोवपाक मेळटल्यो. ताच्या आतां सकयल जे आसा अनेक फिल्मां तयार जाल्यात जितून तांचें आर्ट डायरेक्शन आसा. वंश, सेकंड हजबंड, सोचा नथा, डेस्टिनी इश्क, शीशा, ड्रीम, सावली, अंतरनादे कोंकणी जाका 5 नॅशनल अवॉर्ड्स मेळ्ळ्यात. त्याच बरोबर गॉड मदर हे हिंदीतले पिक्चर जाका जे आसा 6 नॅशनल अवॉर्ड्स मेळ्ळ्यात. अशा पिक्चरांनी तेणी जे आसा पळय ते आपलें कार्य दाखयल्लें आसात. त्याच बरोबर एडवर्टिजमेंट ह्या जायरातीच्या ह्या जगात विश्वात तेणी बरें काम केल्लें आसा. तितून उबर आसत किंवा झंडू च्यवनप्रकाश आसत किंवा झंडू इम्युनिटी आसत, ब्रॉनविटा आसूं दी, एशियन पेंट आसूं दी, टाटा हेजे आसूं दी, मॅगी, अशे आयडिया ह्यो अनेक जे आसा पळय न्हू ते नव्या नव्या जे आसा पळय न्हू त्या प्रोडक्टांनी जायरात करपाचें कामूय जे आसा पळय तांच्या हातून जाल्लें आसा. अनेक आसात भितर ते आमी उलयता फुडें हाडटले. त्याच बरोबर म्युजीक आल्बम करतानाय तांणी व्हडल्या नामवंत लोकां वांगडा तेणी जे आसा पळय आर्ट डायरेक्शन केल्लें आसा. जितून आमी मै दिवाना हुये अभिजिताचो जो आसा पळय तो आल्बम आसूं दी किंवा लव इज ब्लायंड हो जगजीत सिंगाची गझलीचो हें आसूं दी. त्याच बरोबर जे आसा पळय कागज की कश्ती हे जगजीत सिंगाचो आल्बम आसूं दी. हेका तेणी जे आसा पळय ते आपलें कला निर्देशन जे आसा दिल्लें आसात. त्याच बरोबर जे आसा पळय ते व्हडल्या व्हडल्या शोनी जे टीव्हीचेर आमकां पळोवपाक मेळटा म्हणजे सिमी गरेवाल शो आसूं दी किंवा मुअर्स एंड शेकर आसूं दी, एक्स झोन आसूं दी, रिश्ते आसूं दी, खौफ आसूं दी, मुंबई मेरी जान आसूं दी, कहीं दिया जले कहीं जिया, फॅशन पोलीस, अशा नामवंत अशा जे आसा पळय न्हू त्या हितूनय जे आसा पळय न्हू तेणी कला निर्देशन दिल्लें आसा. आनी अशा ह्या एक गोंयांतल्या आनी त्या दिवचलच्या एका नामवंत अशा तरणाट्याक आयज आमी मेळटात. प्रसाद फडते म्हजे बरे इश्ट आनी ह्या क्षेत्रांत तेणी नांव केल्लें आसा. तुमकां येवकार. थँक्यू. प्रसाद बाब, सगळ्यात पयलीं जरी हांवें तुमची बारीकशी वळख करून दिली जाल्यार तुमची स्वताची अशी वळख थोडक्या भितर तुमी करची. हांव प्रसाद फडते, सांखळे रावपी आनी फायन आर्ट्स केला हांवें आल्तिनो, पणजे आल्तिनो. आनी फायन आर्ट्स केल्या उपरांत आतां खूब भुरगे फायन आर्ट करतात. मागीर कले बद्दल तुमच्या उलयतना खूब लोक जोक करतात म्हणजे आनी तशी पळय केन्ना केन्ना परिस्थिती घडटाय बीन. कांय लोक म्हणटात की जे आसा पळय एकदां खंय ते तितून अनेक प्रकार आसात. जशे तुमी जे आसा भितून स्पेशलायजूय म्युरला हितून स्पेशलायजेशन केल्लें आसा, क्रिएटिविटी भितून स्पेशलायजेशन केल्लें आसा. ह्यो तुमचे जे हें तशें ते केन्नाय जे आसा पळय ते फायन आर्ट म्हणिना बरोबर आमकां जांकां कांय खबर ना ह्या हितूंतले तांकां आसूंक येता. कित्याक एकदां खंय एक फायन आर्टाचें एक जे आसा एक्झिबिशन लागलेलें आनी एकलो जो मनीस गेलो आनी तेणी जे आसा तेका विचारलें फायन आर्टान कितें आसा काय म्हणून पिक्चरान. जाल्यार तेणी देगेच्यान ताका सांगलें हितून जे आसा पळय सुणो भाकरी खाता म्हणून. तेणी जाल्यार भाकरी दिसना न्हू ती सुण्यान खाल्ली म्हणून. आनी तो सुणो खंय गेलो तर ना भाकरी खाल्ल्या पण तो कित्याक रावतलो तो गेलो. अशा पद्दतीची फकाणां ज्या हितून ह्या फिल्डान जाता आनी घडटाय. पूण तुमकां नेमकें जे आसा पळय फायन आर्ट जे आसा पळय तुमी केलें ते म्हणजे कित्या खातीर म्हणून केलें तुमी? फायन आर्ट्स करपा फाटलें कारण म्हणजे बेजिकली स्कुलान आसतना न्ही ड्रॉइंग पेंटींग बरें आसलें. सो ऑटोमॅटीक तो आनी कितें चड फ्युचर कांय विचार करिनासतना ड्रॉइंग बरें आसा, पेंटींग बरें करता, सो फायन आर्ट्स कॉलेज. सो अशा हितूनूच कांयच फुडलो विचार तसो फ्युचराचो करूंक नासलो. बिकॉज आयच्या पिडीक न्ही आयज खूब एक्सपोजर आसा बिकॉज ऑफ द नेट, इंटरनेट. सो सगळे कोर्सीस आनी ताजे कशी तयारी ती सगळी आमकां आयज एका क्लिकाचेर एका बटनाचेर मेळटा. पण आमच्या जनरेशनान तेन्ना कंप्युटर्स नासलेच. सो त्या खातीर आमकां जो ल्हानपणान आमकां जे फिल्डान आमकां रुची दिसता, जशी म्हाजी कलेच्या हितून आसली बरी पेंटिंग्स काडटा, सो ऑटोमॅटीक फायन आर्ट्स करप. अशें आमचे टिचर्स
जावं आमचे जे कोण प्राध्यापक जे आमकां कोण शिकयता तेंचे कडल्यान सुद्दां अशें प्रोत्साहन मेळटालें की तुवें फायन आर्ट्स करचें. अशा तरेनूच त्या कॉलेजीन पावलो, ना की फुडलें आनी कांय त्या टायमार कांय नासलें. न्हू, कित्याक हांव म्हणटा की तुमचे जे आसा पळय ते वडील जे आसा पळय ते एक प्रायमरी शिक्षक, म्हणजे शिक्षकी वातावरण तुज्या हितून आसलें घडये तूं कांय न्हू असो प्रायमरी स्कुलान शिकोवपाक पावूंक शकतालो तूं गेल्लो जाल्यार. तेज्या भायर वचून जे आसा पळय तुमचो एक नामवंत असो त्या टायमार स्टुडिओ जो आसलो आनी त्या स्टुडिओ इतलें नांव त्या स्टुडिओचें आसलें ते जर तुमी जर फोटोग्राफी ह्या क्षेत्रांत जर तुमी ते जर धंदो सांबाळत फुडें गेल्ले जाल्यार आयज तुमी जे आसा ते आनिकूय त्या क्षेत्रांत व्हडले आसतले. पूण ही दोनूय जे आसा पळय तुमी सायडीक दवरली आनी तुमी सरळ उठून जे आसा पळय मुंबय काडटा. म्हणजे तूं फायन आर्ट कितें अशें कितें तरी घडलां आसतलें तुमच्या हितून की ना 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 आतां हें कितें तरी आपूण करपाक अशें कितें घटना घडल्या बीन? न्ही, सांगल्या प्रमाणे की बरें ड्रॉइंग आनी पेंटींग करतालो म्हणून तो फायन आर्ट्साक पावलो. ओके. फायन आर्ट्साक पावल्या नंतर थंयसर आनी जशें तुमी सांगता न्ही म्हाका की फोटोग्राफी ल्हानपणा पासून करतालो. म्हणजे स्कूल हाफ डे स्कूल आनी अर्दो जो दीस वयतालो तो सगळो स्टुडियोन काम करप आनी तेन्ना ते मॅन्युअल सगळें प्रोसेसींग डिजिटल कांय ना, प्रोसेसींग सगळ्यात नेगेटिव्ज एक्सपोज करप, डेवलप करप, प्रिंटींग करप, ते सगळें तो सगळो प्रोसेस बापाय कडल्यान शिकलो. पण कॉलेजीन न्ही ती कॉलेज करून तें आनी कितें तरी दुसऱ्या फिल्डान कितें तरी करपाचें आनी तेन्ना एक्चुली आर्ट डायरेक्शन करतलो हो हेतू नासलोच. ते मागीर एक कितें तरी क्लिक जालें. पण फायन आर्ट्स करतलो फुडें कितें फ्युचर तो व्हडलोसो चिंतूंक नासलो की पण टिचर जावं आनी कितें बीन तेंय चिंतूंक ना काय. बस फायन आर्ट्स करुया मागीर फुडलें फायन आर्ट करता आसतना कितें तरी क्लिक जालां आसतलें तुमकां न्ही की जशें आमी टिचरीन गेल्या उपरांत आनी आनी फिल्डां आमकां दिश्टी पडटात तशें अशें कितें इन्सिडंट घडला किंवा कितें घडलें की तुमकां दिसलें की आतां हे उतारलात ह्या फायन आर्ट्सान उतारलात की आपूण कितें तरी करचें अशें कितें इन्सिडंट घडलो? तसो इन्सिडंट म्हाका फिल्म इंडस्ट्रीन वचपा खातीर घडलो. आमची फायन आर्ट्साची बस न्ही पणजे वेलॉन फिलोज त्या स्टॉपा वयल्यान आमकां ती कलेक्ट करून ती आल्तिनो आमच्या कॉलेजी कडेन वयताली. ओके. सो त्या टायमार न्ही एक पिक्चर चलताली थंयसर, शुटींग चलताली, मैं आझाद हूँ, अमिताभ बच्चनाचें पिक्चर तें. सो त्या टायमार थंयसर न्ही इतली गर्दी, 8 दीस सुमार एक सॉंग ते पिक्चरायज करताले आनी खूब गर्दी. अर्दो रस्तो तेंच्यांनी रोप बीन घालून तो आडोवन दवरलेलो आनी रस्त्यार ते शुटींग करी आनी अर्दो तेंच्यांनी तो ट्रॅफिका खातीर दवरलो आनी दुसरे सायडीनूय परत आनी एक रोप आनी ज्या जाग्यार सामक्यो झुंड्यो लोकांच्यो लोक दुसऱ्या वेगळ्या वेगळ्या खेड्यांतसून शहरांतसून त्यो शुटींग अमिताभाक पळोवपा खातीर थंय येताले. आनी वेरेज ज्या जाग्यार थंय शुटींग चल्ल्या थंय फक्त 4-5 खुर्च्यो आसा, डायरेक्टर बसला, कॅमेरामॅन तो क्रेनीचेर बसला, ती क्रेन वयर सकयल येता आनी हें सगळें पळोवन तेन्ना एक मनान असो हें जालो की ह्या गर्देन रावपाक म्हाका नाका. ही जी दोरी आसा पळय न्ही हांव त्या सायडीक वयतलो असो एक क्लिक जावन गेले तकलेन. पण त्या सायडीन वचून कितें करतलो न्ही हें शुअर नासलो. पण म्हाका तो लायन ती क्रॉस करपाक जाय आसली. येस, कित्याक थंय स्पेस आसा बरो आनी सगळ्यांचें जें लक्ष आसा पळय, सगळ्यांचे दोळे आसा ते थंयच आसा. हे सगळे क्रावड आनी थंय सगळो स्पेस आसा आनी सगळ्यांचे दोळे थंय प्रोमिनंट जें कितें वातावरण आसा तें थंय. सो कशें तरी करून म्हाका ते सायडीक वयतलो हें एक तेन्ना एक क्लिक जाल्लें. म्हणजे तुमी जे तुमची कल्पना जी आसा पळय ती दोरी हुपोवन त्या जाग्यार वचपाची ही तुमची कल्पना आसली. आतां कितें करप थंय वचोन काय कितें तेजे बद्दल कांयच ना. हय, पण थंय जाय आसलें तेंच्या वांगडा कितें तरी ती काम स्पेस आपूण घेवपाक जाय, लोकांचें सगळें एट्रॅक्शन थंय आपल्याचेर आसपाक जाय, अशा पद्दतीचें तुमचें हें आसलें. आतां म्हाका सांगा ही फायन जें आसा पळय जाता आर्ट डायरेक्टर म्हणून आमी खूबदां आयकता, वॉट इज दॅट? म्हणजे कितें तें आर्ट डायरेक्शन म्हणजे कितें करप तुमचें काम कितें? सिंपल हितून सांगपाचें म्हटल्यार वेन यू वॉच अ फिल्म, जेन्ना तुमी पिक्चर पळयता जावं सिरियल पळयता, वॉट एवर जे तुमी टीव्हीचेर पळयता जावं पिक्चरान पळयता, ती जी फ्रेम आसा ती फ्रेमीनसून जे आमचे ह्युमन बिईंग जावं एक्टर्स आसा तांकां तूं सायडीक काडीत, ह्युमन बिईंग मनशांक त्या सायडीक काडीत आनी फाटल्यान जें कितें दिसता दॅट इज आर्ट डायरेक्शन. म्हणजे फक्त ते मनीस हिरो हिरोईन किंवा तांकां सायडीक काड, तांकां सायडीक काडल्या उपरांत जें कितें दिसतलें, जी फ्रेम दिसता, मे बी इट्स अ कोणाचें ऑफीस, इट्स अ हॉटेल रूम, कोणाचें घर, बंगलो, एक्सटिरियर, इंटिरियर, कोणाचो डॅन, हॉस्पिटल, मे बी जंगल, कितें म्हणजे
आतां आमी सरळ जंगलान गेले जाल्यार हांव पळयता तें एक वेगळें, पूण एक आर्ट डायरेक्टर एक वेगळे नदरेंतल्यान ते पळयतलो आनी तो म्हाका दाखयतलो. मागीर थंय हिरो आसूं नासूं पूण जें कितें स्क्रिनार दिसतलें तें आर्ट डायरेक्शन. दॅट इज आर्ट डायरेक्शन. हें म्हणजे पयलेच फावट हांवें आयकता. कित्याक म्हणजे आमी पिक्चर पळयतना आमकां दिसता की बाबा डायरेक्टरूच सगळें करता आसतलो काय म्हणून, म्हणजे जो मेन फिल्माचो हें, पूण हें काम आर्ट डायरेक्टर. आतां जेन्ना तुमी मुंबय जेन्ना हें सोंपल्या उपरांत तुमी मुंबयचो सरळ रस्तो धरलो, पण थंय गेल्या उपरांत कितें स्ट्रगल कितें जालो स्ट्रगल? थंय एक्चुली ना हांव खूब लकी म्हणूं येता म्हज्यान की हांव गेला आनी वेरी नेक्स्ट डे हांव एक प्रोजेक्टाचेर काम करी. गणपतीचे दीस आसले, ते कॉलेज सोंपली आनी ऑगस्ट सप्टेंबर म्हयनो बॉम्बे गेला आनी वर्ली हांव थंय सेम डे सांजचो हांव थंयसर भोंवतालो आनी वर्ली सी फेसार थंय एक बोर्ड पळयलो, एक बोर्ड आसलो थंयसर, एक शूटिंग चलतालें तें आनी NAB नॅशनल एसोसिएशन फॉर ब्लायंड वर्ली सी फेस. सो जस्ट क्युरियोसिटी म्हणून हांव थंय भितर एंटर जालो. बेजमेंटान तो स्टुडियो आसलो, थंय पयल्यार एक शूटिंग चलताली. UTVचो एक प्रोग्राम चलतालो चक्रव्यूह म्हणून, विनोद दुआ होस्ट करी ती. सो थंय वचून जे हांव पळोवपाक लागलो की ते कशें कितें वॉल लायला, कॅमेरा आसा आनी कितें, आनी भितरलो कांयच क्लू ना कितें शूटिंग आसता तेजे पयलीं केन्ना तशें पळोवंक ना न्ही, अशें इंटिरियर तरी पळोवंक ना. आनी थंय मातशी अशी तेंच्यांनी विचारलें, थंयसरले जे प्रोडक्शन इनचार्ज आसले तांच्यांनी विचारलें, आरे कोण, कितें, गोंयच्यान आयला, कितें केला, फायन आर्ट्स केला आनी कितें काम करतलो? हय, फाल्यांच्यान यो. इट वॉज दॅट सिंपल फॉर मी. सगळ्यांक अशें हें मेळना, बट आय वॉज एट द रायट टायम आनी रायट प्लेस म्हटल्यार जाता. सामको म्हणजे थंय गेलो आनी जप करून जें आसा पळय आनी वेरी नेक्स्ट डे हांव त्याच प्रोजेक्टाचेर मागीर तांच्या वांगडा एज अ एप्रेंटीस एसिस्टंट म्हणून काम करपाक स्टार्ट जाल्ली. पयलीं तुमकां जेन्ना स्वतंत्र कितें आसता की लोकां वांगडा खूब काम करता आसतना खंय तरी जें आसा पळय तुज्या सगळ्याच विचारांक ते प्राधान्य दितलें अशें नासता, कारण यू आर नॉट अ बॉस, म्हणजे त्या हेजो प्रोडक्शनाचो तो इन्चार्ज नासता. पूण तुका पयलें जें काम तुका मेळ्ळें की जर स्वता म्हाजी क्रिएटिविटी घालूंक मेळटली, म्हाजें सगळें, अशें खंयचें पयलें काम तुमचें खंयचें? एज अ फिल्म? नो, एज अ म्हणजे कितें हें जें स्वतंत्र हितून न्ही, तूं हांसतलो. फर्स्ट म्हाका इंडिपेंडंट जें काम मेळ्ळें तो इट वॉज अशेंच क्रोमा बॅकग्रावंड आसलो, थंय एक स्टेज लायिल्ली हांवें आनी जस्ट अ बॅकड्रॉप. पूण हांव खूश आसलो की तें म्हाजें इंडिपेंडंट म्हाजें पयलेंच काम, म्हणजे एक प्लॅटफॉर्म लायला, जस्ट प्लॅटफॉर्म आनी ताका ते ग्रीन कलरचो क्रोमा लायतात पळय तोच, इतलेंच. तातूंत आनीक क्रिएटिविटी कांय नासली, पण तें म्हाका स्वता मेळ्ळें स्वताच्या आपल्या हितून. आनी हांव तो सामको खूश जालो की हांवें तो एक सेट लायला म्हणून. तो सुद्दां एक सेट कसो म्हणून इल्लेशे हितून आसूं न्ही, पण तो एक सेट तुजो स्वताचो लायला. न्हू, पूण फुडें जेन्ना तुमी गेले बरें, म्हणजे एक बरो एक तुमकां प्रोजेक्ट सांगात ज्या प्रोजेक्टान तुमी खरें बरें जालें आनी तुमकांय एप्रिसिएशन मेळ्ळें. हय, थंयसून मागीर ती वाटचाल अशी जाली की थंयसून UTV खातीर खुबशे प्रोग्राम करताले जे आमी आर्ट डायरेक्शन ज्याच्या अंडर हांव काम करी ते UTVचे खुबशे प्रोग्राम करताले. आनी थंय काम करतना खुबशी अशी संदी मेळ्ळी की गेट सेट गो जावं तो साप सिडी, चक्रव्यूह, त्या सगळ्या सेटांचेर म्हाका काम करपाचें मेळ्ळें. आनी तो जशें जशें तेंचे ते शेड्यूल जाताले ते सेट सगळे चेंजीस आसताले, प्रत्येक हेका कितें ना कितें ते एक एक्स्ट्रा हें जावन. सो तो डिजायन करपाचो चान्स थंयसर म्हाका मेळ्ळो त्या प्रोग्रामांनी. आनी त्या टायमार अशें दिसून आयलें की हांगासर म्हाज्या न्ही लिमिटेशन्स आसा, तेच प्रोग्राम आनी हे ते, कित्याक तो पर्यंत म्हाका आर्ट डायरेक्शन कितें आनी फिल्मां कितें, आनी म्हाका जर कितें करपा जाय जाल्यार तें फिल्मान करपा जाय. हे हांगा बारीकशा हेजेर तितलो स्कोप ना अशें दिसलें म्हाका. हांव खूश आसलो की हांव गेलां आनी वेरी नेक्स्ट डेच्यान म्हाजें थंयसर काम मेळ्ळें आनी दिसाक 4-5 फावटी ते टीव्हीचेर नांवूय येतालें. सो सगळे फ्रेंड सर्कल, घरा सगळीं की डेली म्हाजे टीव्हीचेर नांव पळयता, सगळ्या प्रोग्रामांनी नांव येता. सो त्या हेजेर पण ती खुशी नासली म्हाका तितली, कित्याक तो पर्यंत म्हाका तें आर्ट डायरेक्शन कितें आनी व्हडली पिक्चरा खातीर व्हडले सेट कशे लावपाक जाय आनी कितें पळय तो एक लक्ष आसलें. आनी त्या खातीर हांवें हो बरो सारको सेट आसलेलें काम सोडून न्ही परत स्ट्रगल स्टार्ट केली आनी म्हाका जॉयन जावपाक जाय आसलो आतां एक आर्ट डायरेक्टर. ओके, एक कितें आसता की एकदां पळय म्हणजे तुमी भरपूर काम तुमी करता पूण नांव आर्ट डायरेक्टर म्हणून भलतेचें आसता, म्हणजे काम एक्चुअली सगळें तुमी केल्लें आसता. तो एक मनान आसता डायरेक्ट सगळें हांवें लायलां म्हणून आर्ट डायरेक्टर म्हणून त्या मनशाचें XYZ हेजें नांव.
आणि ॲक्च्युली तुम्ही जेन्ना आर्ट करतले आर्ट डायरेक्शन करतले नाव तुमचें जातलें म्हणजे तें काम आनी कोण तरी वेगळो करतलो आसतो तुमच्या अंडर पण तुमची कल्पना तुमची आसतली पूण जे पयले फिल्म जे आसा पळय न्हू फिल्म तुमकां जशें दिसलें की स्ट्रगल अगेन वन्स अगेन स्ट्रगल कित्याक फिल्मान वचपाक जाय तर ते फिल्मान जे आसा पळय ते आर्ट डायरेक्शन करच्या खातीर जे आसा पळय तुमकां पयले खंय चान्स मेळ्ळो? जशें हांवें सांगलें की आर्ट डायरेक्शन करपा खातीर हांव जो आर्ट डायरेक्टराक एप्रोच जातालो आनी परत रायट टायम आनी रायट प्लेस म्हणटा पळय तसो लायफान समीर चंदा हे एकदम एस व्हडलें नांव खूब व्हडलें नांव म्हणजे मणिरत्नम, श्याम बेनेगल, सुभाष घई तांची सगळीं चडशीं पिक्चरां ताणें केली आनी ते मनीस इतले डिटेलिंग काम करताले की असो एक सहज गुणो उखलीत न्ही जाल्यार तो तेजो सामको तो इतिहास सांगप इतली नॉलेज खूब डिटेलान काम करप सो तांच्या वांगडा न्ही तुमी बेश्टोच थंयसर तूं ताच्या सेटार जर तूं वावरीत न्ही तुका खूब कितें शिकता सो थंय काम करता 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 न्ही एक डायरेक्टर आसले विनय शुक्ला ते तेन्ना गॉड मदर पिक्चरा खातीर तांकां एक आर्ट डायरेक्टर जाय आसलो पण बिंग अ लो बजेट फिल्म तांकां एक्चुली जाय आसलो समीर चंदा जो म्हजो बॉस पण तितले तांचे बजेट बीन नासले सो दे वर लुकींग की मातसो तेंचेच कोण तांच्या ग्रुपांतलो कोण आसा आनी कितें त्या प्रमाण त्या सर्कलानसून म्हाका ते तशी एप्रोच जावन म्हाका ती फिल्म मेळ्ळी गॉड मदर सो दॅट वॉज माय फर्स्ट फिल्म. म्हणजे गॉड मदर जे आसा पळय आय थिंक शबनाज आझमी जो आसा पळय तितून लीड रोल जो केल्लो आसा मग थंय बरोबर तेन्ना तुमी जेन्ना काम करता पळय त्या कलाकारां बरोबर तेंच्योय कांय हें घेवचें पडटा तुमकां दिता बी केन्नाय ते अशें सजेशन सॉर्ट ऑफ चड अशें हें नासता डायरेक्टर इज द बॉस तो ताजे स्क्रिप्ट आनी सगळीं डिपार्टमेंटां जी कॉस्ट्यूम जावं आर्ट डिपार्टमेंट जावं कॅमेरा जावं मेकअप जावं सगळीं ताज्या अंडर आसता सो ही इज द कॅप्टन ऑफ द शीप आनी तो सांगल्या प्रमाणे तेणें ताजें एक विजन आसता की तो फिल्म ते कशें खंयच्या लेवलाचेर पळयता. आयज अशें जालां की आर्ट डायरेक्शनाच्या वयलो आनी एक स्तर हें येवन प्रोडक्शन डिझायनींग म्हणून जाला जो आतां प्रोडक्शन फक्त ते आर्ट डायरेक्शन हेका सीमीत उरोवंक ना जर तो बाकीची डिपार्टमेंटाय पळयता की तो मेकअपूय खंयच्या लेवलाचेर जावपा जाय कंप्लीट पिक्चराचो एक पॅलेट कसो आसतलो ते कलर स्कीम कशी आसतली सो ती सगळी कलर स्कीम हें घेवन तो कॉस्ट्युमाकूय तांकां बीन भितर गृहीत धरून तांकांय ती पॅलेट दिता आनी तांकां त्या सर्कलान काम करपाक लायता त्या पॅलेटान काम करपाक लायता सो प्रोडक्शन डिझायनींग आतां आयच्या टायमार एक बरें व्हडलो डेजिग्नेशन जाल्लें आसा. म्हणजे एक जे आसा पळय ते एक कार्पेंटरा कडसून एक खिळो मारून घेवच्या पासून व्हडलो वयर जो आसा लॅपटॉप आनी हें घेवन बसलेलो मनीस जो आसा पळय तो पर्यंत सगळे मदलो जो प्रोसेस आसा तो तुमकां हें करचें पडटा. आतां गॉड मदर ह्या फिल्माक जे आसा जो जो स जे आसा पळय नॅशनल अवॉर्ड्स मेळ्ळी आनी तितूनच तुमी जे आसा पळय तुमचें आर्ट डायरेक्शनूय तुमी केल्लें पूण तुमच्या नांवाचें बी थंय हें जालां आसता कित्याक हांवें ते पिक्चर स्वता पळयला हय म्हणून म्हणटा ऑन द सेट न्ही थंयसर ते एक्चुली बरें जाल्लें काम आनी आमी फर्स्ट फिल्म सगळी टिमूय बरी जाल्ली आनी ती मोरान सगळें काम करी आनी थंय त्या राजन कोठारी वॉज द कॅमेरामॅन आनी ब्रिलियंट वर्क तांचो तेन्ना सो सेटार असो एक बज आसलो की कॅमेरामॅन न्ही बरें काम केलां सो कॅमेरामॅनाक बेस्ट कॅमेरामॅन हें मेळटलोच एवॉर्ड मेळटलो. कॉस्ट्युम्स बरे केल्ले तो कॉस्ट्युमाकूय एक एवॉर्ड मेळटलो आनी म्हजो डिपार्टमेंट आर्ट डिपार्टमेंट बरे सेट सगळ्यांक आवडलेले सो आमकां मेळटलो अशें म्हणून थंयसर मातशें बज जातालें सगळ्याक बट आमकां तिगायकूय तो कांय एवॉर्ड मेळोंक ना आय गेस नॉमिनेशन्स बी आसले बट मेळ्ळे स वेगळेच सगळे आनी ते सगळे इंडस्ट्रीचे पिलर सो बेस्ट एक्ट्रेस शबनाज आझमीक मेळ्ळो बेस्ट पिक्चर गॉड मदर संजीव अभ्यंकर म्हणून एक सिंगर ताका बेस्ट सिंगर मेळ्ळो विशाल भरद्वाज बेस्ट म्युजीक जावेद अख्तर बेस्ट लिरिक्स रेणू सलुजा एडिटींग सो अशें बरे सगळे इंडस्ट्रीचे पिलर व्हडले व्हडले सगळे त्या पिक्चरान चान्स जो आसा पळय तो हुकलो अशें म्हणून येतना तुमच्या नांवाचेर बट आय एम हॅपी की हय बिलकूल आनी बिकॉज इट्स अ टीम वर्क जेन्ना एक बरो पिक्चर जाता तो फायदो सगळ्यांक जाता. आतां गोंयाची आतां आमी गोंयाची जर घेतलें सगळ्यो शुटींग मोस्टली जे आसा पळय ते खंय ना खंय रस्त्यार गेले खंय वच शेतान भाटान हितून तितून सगळ्याक जे आसा पळय खंय ना खंय कॅमेरा लागलेले दिश्टी पडटात आनी तूं काम करता गोंयकार आसून तूं काम करता आतां मुंबय तुका दिसना की बाबा हांगाय येवन एक आपली सेट टीम तयार करची म्हणून? एक्चुअली करता हांव
हाफ द टायम हांव गोंयानूय आसता. गोंयान खुबश्यो कितें शुटिंगां बिकॉज जेन्ना जेन्ना तांकां जशी रिक्वायरमेंट आसता तेन्ना हांव तांकां एक्चुली सजेस्ट करता की असो ह्या टायपचो बॅकड्रॉप तुमकां गोंयान मेळटलो जावं आनी कितें आनी ते गोंय प्रमोट करपा खातीर. आनी तशी हांवें मराठी कोंकणी जी फिल्मां बीन केल्या ती गोंयान शूट केल्या. सो गोंयान सामको टच आसा. आनी जी तुमी म्हणटात पळय गोंयान टीम गोंयान जालां कितें टीम तयार करपाचो खूब प्रयत्न करता पूण मातशी जी टॅम्परामेंट आसा न्ही गोंयकारांचो आमचो आनी बॉम्बेचे काम करपाची जे स्टायल आसा जे टायमिंग्स आसा ते मातशे न्ही मेळ खायनात. आमी जे बॉम्बेन 4 न्ही 5 उठून जे कामाक लागता कित्याक सनरायजाक आमकां शूट करपा जाय जाल्यार तेच्या पयलीं 2 वरां पयलीं तो सेट तयार करूंक जाय आनी तो सेट तयार करपा खातीर आमकां फूल नायट थंयसर काम करपा जाय. बट गोंयकार मातसो तितलो बेगीन उठना बीन. सो मातसो तो केन्ना केन्ना गोंयान प्रॉब्लम जाता. सो गोंयान शुटींग करता आसतना मातशें टेंशन येयल्लें आसता. बिकॉज ऑफ दॅट हांव कितें करता चडशी एक कोर टीम आसा ती बॉम्बेसून घेवन येता आनी हांगा थोडो हेल्पींग हँड घेवन काम करता. पूण मेळटात हांगासर जाता काम आनी फ्युचर आसा. विचारता की आतां फिल्म सिटी गोंयांत जो कॉन्सेप्ट जो आसा पळय रुचपाक लागलो. खुबशी ही इतली फिल्मां आदी जायनासलीं केन्ना तरी एक 2-4 अशीं फिल्मां अशीं जातालीं आनी ती आमकां कोंकणींतल्यान पळोवंक मेळटाली. पूण आयजूय दर्जोय बरो वाडला आनी करतात लोक. अनेक लोक भितून सरलेले आसात. पूण फुडें येणाऱ्या हितून तुका दिसता की गोंयांत एक बऱ्यांतलो बरो एक माहोल जावं येता? बिलकूल जातलें आनी गोंयकारांक ताजो लाभ मेळटलो. जावंक जाय जाता तितलें बेगीन जावपा जाय. फिल्म सिटी हांगासर जायत जाल्यार बिकॉज इवन आतां लास्ट जेन्ना कोवीड आयलो बॉम्बेन शूट करपाचें परमिशन नासलें. बॉम्बे बॅन केल्लें. सो कितल्योश्योच सिरीज आनी कितलेशेच आमी एड्स हांव सामको फूल बिजी आसलो गोंयान कित्याक बॉम्बेचे चडशीं फिल्मां एड फिल्म सगळी गोंयान शूट जाली. सो जेन्ना बॉम्बे कोवीड जालो ते म्हणटाले कितें आरे काम ना सगळें बसले आनी कितें. बट आय वॉज फूल डबल बिजी. कित्याक हांव म्हणटा की त्या टायमार जेन्ना आमी घरांत आसले आनी एकमेव साधन आसतालें टी. आनी जी सिरियल किंवा हें पळयता अरे हें गोंयचें अशें म्हणून प्रत्येक वेळार जें आसा पळय तें मागीर क्रायम पेट्रोल किंवा आनी बाकीचे अनेक नांवां आसात तर सगळ्यो सिरियलांनी गोंयचेच जे आसा पळय माहोल दिसतालो. म्हणजे तसो पोटेन्शियल गोंय कडेन आसा आनी तो स्टुडियोची सामकी गरज आसा. बिलकूल आसा. आनी गोंयान आर्टिस्टूय खूब बरे आसा. एक्टर्सूय आसा. म्हाजे म्युजिशियन तर आसाच आसा आनी आर्टिस्टूय आसा. सो जर फिल्म सिटी जाली हांगा जाल्यार गोंयकारांक बरो लाभ मेळटलो. तुमच्या हितून हांवें पळयलां आसा की हें सगळें करता आसतना तुमी इंटिरियरूय करतात. आनी ते बीन साद्या प्रमाणान न्हू मातशें बीग बजेट म्हणटा जशी बीग बजेट फिल्मां आसतात ते पद्दतीचेर. म्हणजे तुमकां म्हणजे कसो टायम मेळटा तें आनी हें आनी कशें तुमी हें करता? ना आय लव डुईंग दॅट. म्हणजे बेजिकली कितें जाता कितें जें आर्ट डायरेक्शन करता न्ही इंटिरियरूय तातूंतलोच भाग. हांव म्हणटा की इनफॅक्ट जो हांव इंटिरियर करता तो म्हजो पर्मनंट सेट. कोणाचें तरी हांव घर करता तेजें तें डिजायनींग करता तेजो आत्मा जावं तेजो जी पर्सनॅलिटी आसा ती थंय तेज्या घरान रिफ्लॅक्ट जाता. सो तें करतना खूब मजा येता. आनी पिक्चराक जेन्ना जे सेट्स करता ते 2 दीस शुटींग जाता 4 दीस शुटींग जाता आनी मागीर ते डिसमेंटल जो जाता न्ही एक्चुली हांव खूब त्या बाबतींत मातसो इमोशनल. हांव केन्ना डिसमेंटल जाता तेन्ना थंय रावना कित्याक इतले मेहनतीन तो इतलो एक आडावो देखाव तयार केल्लो आसता न्ही तो तोडटा आसतना पळोवपाक जायना. सो आय नेवर गो देर. आतां तुमी आतां समजा एक कमर्शियल फिल्म आमचे भशेन आमी जे समजता तशें आनी जे आर्ट फिल्म कळ्ळें न्हय. आतां हे दोनूय लायता आसतना तो कितें थोडोसो मातसो हें घेवचो पडटा? कमर्शियल आनी आर्ट फिल्म म्हणटा तुमी. आर्ट बेजिकली एक तर मेजर डिफरन्स आसता तो बजेट. आर्ट फिल्म म्हटल्या नंतर ते चडशे दे प्रिफर रियल लोकेशन्स ज्या जाग्यार तुका सेट आनी चड व्हडलो खर्च ना. बट एट द सेम टायम रियल लोकेशन सुद्दां असलें न्ही जाल्यार सुद्दां थंय आर्ट डायरेक्शनाची गरज पडटा. इट्स नॉट की तूं थंय कितें मार्केट आसा जावं कितें हवेली आसा थंय गेलो आनी थंय कॅमेरा लायलो शूट केलो अशें ना. तुजी रिक्वायरमेंट कितें आसा तुजें कॅरेक्टर कितें आसा सेटअप कितें आसा प्री हिस्टॉरीक आसा तुजें प्री इंडिपेंडन्स आसा जावं रिलीजन आसा त्या प्रमाणे थंयसर तो लूक दिवचो पडटा. सो आर्ट डायरेक्शन इज अ मस्ट. ते कमर्शियल आसलो कितें आनी तो आर्ट फिल्म आसलें कितें.
हे आतां तुमी हे तुमकां हेंच फिल्ड कित्याक आवडलें म्हणजे आनी वेरियस फिल्डां आसात जातूं तुमी भितून जे आसा माहीर आसा पण हें आर्ट जें आसा डायरेक्शन हेंच तुमकां कित्याक आवडटा? सी काम करता करता न्ही हें इतलेंच आयच्या टायमार न्ही हांव जें काम करतां हांव खूब म्हणल्यार खूब खोशी आसा. आय एम व्हेरी व्हेरी हॅपी. म्हाका बेश्टेच कोण लोक पयशे दिल्ल्या भशेन दिसता. बिकॉज एक प्रोड्युसर जेन्ना एक फिल्म जाता आनी तितून वेगळ्या वेगळ्या शहरांनी वेगळ्या वेगळ्या देशांनी एब्रॉडूय शूटिंग आसता. ज्या तरेन आमकां लोकेशन जाय ते लोकेशन हंटींग म्हटल्यार एक ती पेड हॉलिडे पिकनीक. तर प्रोड्युसर तुजी तिकेट काडटा, तुका विमानान घेवन वयता तो थंय बऱ्यांतल्या बऱ्या स्टार हॉटेलांनी तुका तो दवरता आनी तुका तुजी रावपाची भोंवपाची थंय तुका गाडी घोडो सगळें कितें टायमार तुजें जेवण आनी बऱ्या पैकी रावपाची वेवस्था करून सगळ्यो ते तुका जागे दाखयता आनी हे सगळे भोंवडून बीन तुवें जाय तसो भोंवप वयल्यान तुका ते पयशे दिता. म्हणजे तूं एन्जॉय So, करता. एक शेवटाचो खंयचोच- प्रश्न कितें आमचो टायमाचो बंधन आसा. एक शेवटाचो प्रश्न जे आतां हांगांतल्यान फायन आर्ट करून भायर सरतले आनी ह्या तुमच्या भशेंतल्या वेगवेगळ्या फिल्डां सोदतले तांकां कितें सांगचें दिसता तुमकां? मेहनत आसा. ओके. डू जॉयन दीस. चलात ह्या फिल्डांनी फायन आर्ट्स जावं आतां एक्चुली जालां कितें की तुमकां बिकॉज ऑफ द इंटरनेट हातीचेर प्रत्येका कडेन फोन आसा आनी फोनाचेर इतली इन्फॉर्मेशन मेळटा नेटाचेर एक क्लिक कर. आमच्या जनरेशनाचेर तितलो तो हें नासलो. तो सगळो मॅन्युअल प्रोसेस करीत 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 न्ही आमकां एक स्टेप बाय स्टेप वचून ह्या हेजेर पावले आमी. बट आतां खुबशे तांकां शॉर्टकट आसा ते रोकडीच तांकां ते एका फिल्माचेर आज ताका इवन एक पिक्चर करतलो न्ही ताका कसलीच गरज ना. एक ताका कॅमेरा मेळ्ळो तो एक स्क्रिप्ट ताका एक कॉन्सेप्ट जाय ही कॅन शूट दॅट. कॅमेरा घेवन तो वचून ताका लोकेशन शूट करूं शकता. थंयसरूच तो एडीट करूं शकता आनी तो इवन तो रिलीज करूं शकता यूट्यूब जावं अशा प्लॅटफॉर्माचेर कळ्ळें न्ही. सो आयज इतलें इजी जालां तें सगळी ती स्टडी. पूण मेहनत ती इजी ना. मेहनत करूंकूच जाय. ते शिकपाक सुद्दां म्हणून मेहनत जाय न्ही. तो रिसर्च करपाक जावं पण तो रिसर्च इजी जाला आयज. पयलीं फक्त ती बुक्स काडूंक जाय आसली सगळ्या लोकांक मेळपाक जाय आसलें बीन. आयज तुका घरा बसून ती गुगल करीत जाल्यार तुका सगळी इन्फॉर्मेशन खुबशी मेळटा एका जाग्यार बसून मेळटा आनी ही इंटरनेटची ताकद खूब. ओके. आयज ह्या कार्यावळीन कला आविष्कार ह्या कार्यावळीन तुमी इतलें डिटेलान जें आसा पळय ह्या संदर्भान सांगलें. आर्ट डायरेक्शन म्हणजे कितें ताका कशे त्रास घेवचे पडटा कशें हें करचें पडटा आनी भुरग्यांनी फुडें येणाऱ्यांनीय त्रास घेवचे आनी ह्या क्षेत्रांत आनीकूय बरें हें करूं येता. त्याच बरोबर गोंयान एका भविश्य आसा हें तुमी एक सांकेतीक तेंच्या कडेन जें आसा पळय ते एक संकेत धाडलेलो आसा तेंच्या पर्यंत. तुमकां हांव यश आवडयता तुमच्या हातसून आनीकूय बरीं बरीं फिल्मां जावचीं आनी गोंयचें नांव जें आसा पळय न्हू तें म्हणजे गोंयांत तशे दिग्गज लोक आर्ट डायरेक्टर म्हणून दिल्ले आसा. ह्यान पयलीं गोंयांत दिल्ले आसात आनी तुमचे भितर एक नांव जावचें आनी एक बऱ्यांतली बरें तुमची सेवा जावची. आनी जेन्ना गोंयान एक्चुअल हांगासर हें जातलें तेन्ना निश्चितच तुमी परिपक्व जावन जें आसा पळय ह्या भुमी खातीर काम करतले. आयच्या आमच्या ह्या कार्यावळीत तुमी हजर रावलेत आनी दिलखुलासपणे जे आसा पळय तुमच्या मनांतले विचार मांडलेत त्या खातीर हांव दूरदर्शनच्या वतीन जें आसा पळय तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची एक रजा घेता. देव बरें करूं. तुमकांय करूं. थँक्यू.